वेलकम टू डिजिटल प्रिंट एंड इलेक्ट्रॉनिक मिडिया. आयज हांगासर परवरी संस्थांचो प्रेजिडंट मिस्टर सुहास मोरजकर हांणी कॉन्फरन्स मागयल्ली आसा. सो पळोवया परवरी संस्थांचो प्रेजिडंट सुहास मोरजकर वीथ टीम कितें म्हणटा आनी कितें इशू घेवन आयिल्लो आसा ते दाखोवया सगळे लोकांक. सगळ्या पुरवतालांक वेलकम करता की आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचे इतलेंच की परवरी जायते इशू आहा. सो आमी 3 सारके इशू मेन मुद्दे हाडलेले आसा की परवरीकारांक इफेक्ट जाता पळय तो. की मेन इशू जो जाल्लो आहा परवरीन तो रोडाचो. रोडाक वयता थंय सगळे खड्डे पडल्या तेचेर कोणाचो लक्ष ना. पावस येता खड्डे व्हरता लोक पडटा. अशे तिनूय पंचायतींनी मोस्टली वॉर्ड आहा पळय ते अशें आसा की आमी कितें म्हणटा आमच्या परवरीच्या MLA कडेन तूं तें काम पळय न्हू, तूं तें कर न्हू काम. कित्याक सांग तुमी कितें करता. हांवें तुका सगळे व्हिडियो काडून मोस्टली दाखयले की बाबा अशें आहा म्हणून. तुमी कितें करतात एक्शन फक्त कितें तितून माती घालतात. आरे तुमी टॅक्निकली मनीस माती पावसान रावता आनी खडी रावता. पावस पडलो काय परत वयता न्हू. हें कितें तुमकां हें करपाक जायना. तुमी बाकी कितें आसा सगळे व्हडले उलयता. तुमचें परवरीन कामूच कितें ना. तुमी फक्त कितें करता गार्डनां असली म्हणून जायना. हे मेन रोडाचो पयलो प्रश्न आसा की आतां आमची गणेश चतुर्थी येवपाची आहा. गणेश चतुर्थीक लोक गणपती हाडूंक वयतले, शॉपिंग करूंक वयतले. ते कशें काल कितें हांवें न्यूज आयकलोलो की हांवें वाचलें की CMाक सांगला म्हणून की आपल्याक कितें तरी मिशीन दी तें पुरपाचें कितें म्हणून तें हांव नाका. पूण हांव कितें सांगता की बेगींतल्या बेगीन हो इशू सॉल्व जावपाक जाय बिफोर द एसेंब्ली. आतां एसेंब्ली आहा 21च्यान एसेंब्ली स्टार्ट आसा. पण तुमी वयतात आनी एसेंब्लीक नाटक करता जालें थंय जायना. हो मुद्दो पयलीं रोडाचो सॉर्ट आवट जावपाक जाय. आमकांय खबर आहा की पावस पडटा की जायना पण कितें तरी तुमी सिमेंट कितें तरी घाला आनी तें पॅक करा. दुसरो इशू आहा की तो फाटलो रोड आहा पळय आमच्या शांतीनगराच्या फाटल्यान रोड गेला पळय ते आयज लिटल डेजी स्कूल आहा. आयज ते 6 म्हयन्याच्या वयर जालो तो रोड स्टार्ट जावन. पण थंय इतलें जाल्लें आसा की डेंजर पोजिशन. थंय स्कॉलूय आसा. सांजच्या टायमाक आनी सकाळच्या टायमाक थंय क्रॉसींग करतना सारकें डेंजर. तुमचे सिग्नल ना, तुमचो स्पीड ब्रेकर ना, कितेंच ना. आमची भुरगीं थंयच्यान क्रॉस करतात. ते सायडीन वचपाक कोण कॉलेजीक वयता आनी स्कॉलाक वयता आनी आमी सुद्दां ते सायडीन वेरी डेंजरस. थंयच्यान इतल्यो बसी फास्ट येता जाणा ट्रक बसी. तेका जिम्मेदार कोण. फाल्यां एक्सिडंट जालो जाल्यार जिम्मेदार कोण. कोणाचो जीव गेलो जाल्यार MLA ते स्कुलान येता प्रोग्रामाक. तुका खबर आहा जाल्यार तूं कित्याक हे इशू घेयना. कित्याक सांगना बाबा ते सिग्नल जाय काय स्पीड ब्रेकर जाय तें तुका खबर आसा जावं तुजे बाकी गव्हर्मेंटाक खबर आहा. बेगींतले बेगीन थंय स्पीड ब्रेकर या सिग्नल जावपाक जाय ना. आनी जर तर कोणाकूय थंय कितें जालें आमच्या शांतीनगराक जावं खंयच्याय मनशाक आमी उबी रावपाचें ना. हो आमचो आसा सेकेंड क्वेश्चन. आनी थर्ड क्वेश्चन कितें आसा. थर्ड आमी सांगून थकले. आमी विडयोय काडले त्या झाडां तुका दाखयली की सारकी डेंजर पोजिशनान झाडां आहा पळय ती ग्रीन हिलान. तूंय थंय येवन गेला. तूंय थंय मिटींग घेतल्या की तूं पळयला सगळ्यांचे सायनी घेतल्या आनी सांगला कितें ना तें बेगीन जातलें. आयज थंय एटलिस्ट 10 months जाले अजून ती दोनूय झाडां थंयच आहा. केन्ना तूं कापतलो ते बिल्डिंगाचे पडटकूच लोक मरतकूच मागीर कापतलो. कित्याक जायना. आतां तूं MLA आनी एट प्रेजेंट मिनिस्टर आहा न्हू, टुरिजम मिनिस्टर आहा न्हू. तूं तें पळोवंक जाय आनी सॉर्ट आवट करपाक जाय न्हू. आनी हे जाले 3 तुका विशय. चवथो विशय आहा तो उदकाचो. उदीक सदांच प्रॉब्लेम उदकाचो आसताच परवरीन. आयजूच न्हू की पयलीं पासून आसा की कोणूच तो आजून सॉर्ट आवट करूंक जाल्लो ना. कित्याक इतलीं वर्सां परवरीन हो इशू उदकाचो. लोक म्हणटा कितें उदीक ना, उदीक येयना. आमकां वायट दिसता कित्याक उदीक हें मेन. आनी आमचो गव्हर्मेंट सांगता की आमकां 24 तास उदीक दितले म्हणून. हांव हंबल रिक्वेस्ट करता
डॉक्टर प्रमोद सावंताक तूं परवरीन मातशी सगळी दखल घे, नाजाल्यार एक दीस आमकां तुका येवन मेळचें पडटलें की कितें कितें इश्यू आहा पळय ते. कित्याक आमी तुकाच रिक्वेस्ट करता, हांव आमदाराक रिक्वेस्ट करपाचो ना, आमचो गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंताकूच हांव रिक्वेस्ट करतलो. सो गुड इवनिंग एवरीबडी. आयज आमी हिंगासर फुडें सरल्या प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक. आयज आमचे सुहास बाबान हिंगा सगळ्यांक दाखोवन दिलां कितें कितें जाता पळय थिंगा परवरीन. सगळे म्हणटा बरें आहा बरें आहा, कांयच बरें ना. तेणें प्रश्न हाडला पळय ते तिनूय सारके. पयलो हाडला तेणें रस्त्याचो. रस्ते म्हणटा ते इतले हॉरेबल जाल्या कांयच हें जायना. आनी निमणें आतां पावसान माती घातल्या की सगळीं देंवन आनीक वर्स जालां. सो तेणें हिंगा बसोन बेश्टेन प्रॅक्टिकली तेणें व्हिडियो काडलेले आहा. दुसरो प्रश्न हाडला तेणें मागीर झाडांचो. झाडां सारकीं व्हडलीं जालेलीं आहा, पडत जाल्यार सारकें डेंजर सारकें आहा. तिसरो प्रश्न हाडला तेणें उदकाचो. सो तो जायतो वावुरता धांवता. ताकाय जाय आमची परवरी शांत आसलेली. सगळ्या लोकांची प्रॉस्परिटी त्याची मेजर सारकें कोणाचें प्रायोरिटी घेतल्या तेणें काम करपाक. आनी इतलो वावुरता तो. आतां 3 वर्सां जालीं मायज जाली कितें कितें काम करीत आसता तो हे परवरीन. न्हू एकाच वाड्यार सगळ्या 3 वाड्याचेर तो काम करता. बरें विनोद घेता. हे सगळे प्रोग्राम करता, हें करता. आनी हें तेणें मागणी केल्या CMा कडेन की हें सगळें असेंब्ली जावचे आदीं हें सगळें जावचें म्हणून. सो इतलें आमी एकाच वाड्यार सगळ्या 3 वाड्याचेर तो काम करता. बरें विनोद घेता. हे सगळे प्रोग्राम करता, हें करता. आनी हें तेणें मागणी केल्या CMा कडेन की हें सगळें असेंब्ली जावचे आदीं हें सगळें जावचें म्हणून. सो इतलें आमी सिनियर सिटीजन भिरांतूय दिसता भायर सरपाक पडत काय म्हणून. सो तो खंयी वचत जाल्यार रोखडेच त्या व्हडले कुदता. सो बरें तर देव बरें करूं. आयज व्हेरी इम्पॉर्टंट इशू म्हटल्यार रस्त्याचो. सगळ्याकच चल्ला. हांव जाणां की रस्ते सारके ना हें सगळ्यांक खबर आहा. बट व्हेरी इम्पॉर्टंट कितें आसा, आमचो गोंयकारांचो सगळ्यांत व्हडलो सण म्हळ्यार गणेश चतुर्थी. आनी म्हाका दिसता की गणेश चतुर्थी म्हणजे आमचे एक्चुली आमच्या परवरकारांनी सदांच सॅक्रिफायस केले, स्ट्रगलय केले, सफरय जाले. बट हांव मागता की जे आतां गणपतीचे दीस येवपाचे आहा, सो गणपतीची मुर्ती सुशेगाद घेवन लोकांच्या घरा मेरेन पावपाक जाय. जाल्यार ते रस्ते सारके आसपाक जाय. कारण सगळ्यांत व्हडलो सण तो आमचो गोंयकारांचो. आनी आतां येता ते एसेंब्लीन MLA कडेन सांगून MLAकूय सांगता. बट MLA फकत वचून तो फक्त तारा 12 करता पळय ते बंद कर, शो ऑफ बंद कर. आनी प्लीज मातशी परवरीचेर कितले 15 म्हयने उरले तुजे. सो तूं तुजें काम कर. मागीर फुडें पळोवया. बट आतां कितें आसा ते लोकांक सुशेगाद बरे भाशेन चवथ बी जावनी तेंची. जाल्यार येता ते एसेंब्ली हो इशू काडपाक जाय. आनी इशू काडून फायदो ना, तेजेर एक्शन घेवपाक जाय. कारण आमच्या परवरकारांनी खूब सदांच त्रास काडले. सो गणपती कडेन सगळ्यांचे बरे दीस वचपाचे आनी बरे भाशेन सगळें. आनी ते व्हेरी इम्पॉर्टंट ते लिटल स्कुला कडेन ते सिग्नल जावपाकूच जाय. ते सिग्नल जायना न्ही जाल्यार प्रॉब्लम जातलो. बिकॉज ते व्हडले बसी येतात, इतले फास्ट स्पिडीन येतात की पळोवनूच भंय दिसता की केन्ना कोणाक कितें जालें. सपोज कितें जालें जाल्यार आमी ओगी रावपाक ना. सो हाजेर हांव आमच्या गोंयच्या CMा कडेन मागता की तेणी हाजेर दखल घेवन सगळें सारकें करपाक जाय. हांव आशा करता की तो करतलो म्हणून. थँक्यू तुमकां मिडिया बीन.